पयलीं म्हणल्यार आमचे जे आयज ऑफिस इनोग्रेट करपाक लागून जितले हांगा प्रेझेंट आसा तांकां पयलीं म्हणल्यार खरें मनागासांतल्यान आभार असो, कित्याक लागून की बाबा इतले आमी ब्रेक पडून सुद्दां आयज आमी सगळे एकठांय आसा. आनी दुसरी गोष्ट म्हणल्यार जो आमचो मनोज परब जो प्रेसिडेंट त्याने एक क्रांती घडयली म्हणून आयज आमी हो दीस पळयता. आनी दुसरी गोष्ट म्हणल्यार आमचो विरेश बोरकर जेणे गोंयभरचे इश्यू जे खंय तरी उगडारा हाडले, जे इतले वर्सां आमी जितले आमदार आसा ताका पळयले की कोणेच अशे गोंयकाराचे इश्यू मांडले ना, जावं ते उदकाचे आसूं जावं गोंयकाराच्या अस्तित्वाचे जावं दोंगर कापपाचे, अशे भरपूरशे जे जितले आमी सांगूंक शकना इतले इश्यू गोंयकारांक जे लागींचे आसा ते इश्यू मांडले. हेका लागून खरेंच पयलीं म्हणल्यार विरेश बोरकार तुमकां आभार सारको खरेंच शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सीचे वाटेच्यान. आनी सांगपाक म्हणल्यार जितले रेव्होल्युशनरीज जे शिरोडा मतदारसंघ आसा ते मनोज बाब सगळे एक्टीव जायत आसा. आनी इतले आमी उतर दिता की 2027 हे आमचेच आसतले रेव्होल्युशनरी गोवन्साचेच दोनी सिटां आमी जिखून हाडटले. इतले सांगून देव बरें.